अशें म्हटलां की हेल्थ इज वेल्थ. आमचें आरोग्य जर बरें उरत जाल्यार सगळेंच बरें. तर आज आमी फुलांनी फळांनी तर मिलेट्स हे भेटयता, कारण आरोग्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली खूब गरजेच्यो आसा. तर हांव मागता स्नेहा गांवकर हाच्या लागीं की तांच्यांनी आमचे मुखेल सोयरे श्री रवी नायक सर हांकां हे मिलेट बास्केट भेटोवचे. जोरदार ताळयो वाजया. म्हाका दिसता ताळयांची कमी खंय पडपाक जायना, कित्याक ह्याच ताळयांनी आमची सदांच उर्बा वाडत आसता. देव बरें करूं सगळ्यांक. तशेंच मागता स्नेहा कोरगांवकर हाच्या लागीं की तांच्यांनी श्री संजीत रोड्रिगीस सर हांकां हे बास्केट भेटोवचे. तशेंच मागता रेशमा शेख नार्वेकर हांच्या लागीं की तांच्यांनी श्री अरविंद बुगडे सर हांकां हे बास्केट भेटोवचे. मागता तृप्ती तुरी हाच्या लागीं की तांच्यांनी डायरेक्टर श्री जयंत तारी सर हांकां बास्केट भेटोवचे. तशेंच आमच्या मदीं आसा डेप्युटी डायरेक्टर श्री अमित सावंत सर हांकां बास्केट भेटयता वृंदा फडते. देव बरें करूं सगळ्यांक. मदीं आसा ऑनरेबल मिनिस्टर श्री रवी नायक सर हांच्या लागीं मागता की तांच्यांनी आपले मार्गदर्शन आमकां दिवचें. आमचे सेक्रेटरी बाब संजीत रोडी, जयंत तारी, बाब बुगडे, बाब सावंत हांगा बशिल्ले सगळे आहा फुडें आमचे सगळे डिफरंट म्हाका चेअरमॅन, बाकीचे मेंबर, सोसायटीचे सगळे तुमी जे आसा हांगाचे सोसायटीचे चेअरमॅन आनी वांगडी आनी आमचे तशें सिवील सप्लाय. पूण आयज हो दीस द वर्ल्ड कंज्युमर डे आमी साजरो करतात आमच्या देशान जावं फॉरेन कंट्री. हे आमी साजरो करतात की आमी लोकांचो अधिकार, लोकांक फोटोचे हेणी बिजनेसमॅन जे आसात, इवन खंयचेय बिजनेसमॅन जे आसात ते लोकांक फुटयतात, ते फोटोचे न्हू म्हणून आमी तांकां लागून आमी दीस साजरो करपाचो आनी तांकां अलर्ट करपाचे. जे कंज्युमर आसात तांकां तितले हे अधिकार किंवा तितलो वेटान तांकां मेळपाक जाय, तितलें पेट्रोल तांकां मेळपाक जाय. हांव जाणा की आमी एकदां रेट मारलेली पेट्रोल पंपाचेर, पेट्रोल बरें पूण कमी दिताले, अशें बी जाता. म्हणजे खंयचे हितूनय वेट कमी दिवंक शकता. आतां भाजी घेवपाक थंय वेट कमी दिवंक शकता. म्हणजे घरचे आयटम सुद्दां कितें आसा ते आमकां कमी दिवंक शकता. भायले थोडे थंयच्यो हांगा काजू बी येता भायल्यो आफ्रिकाचे आनी गोंयचे म्हणून विकता. हे सुद्दां तेंचेर आमी विचार करपाक जाय. जे भायले हाडून आनीक परकी देशाचे आनी आमचे गोंयचे म्हणून विकता आनी ते काजू बरे आसना आनी त्यो काजू बियो जे कॅशनट्स त्यो खराब जाल्ले आसता. पूण आमचे जे लोक जेन्ना येवन पॅकेटां व्हरतात आनी भायर व्हरतात देशाक, भायर आमच्या गोंयांत आमच्या देशाकच ते आमचे नांव पेट जातात. आमकां खराब बियो दिल्यो, टेस्टी ना सारके. पूण आमचे गोंयचे जे आसा बियो, काजू बियो कॅशनट ते टेस्टी आसता. म्हूण ताका लागून आमी अलर्ट रावपाची गरज आसा. सगळ्यांनी आमचे जे आसा शॉपार बाकीचे ते कंज्युमर तेणी अलर्ट रावपाक जाय आनी हे असले जे हे आसता ते आमचे नजरेक हाडून दिवपाक जाय, डिपार्टमेंटान नजरेक हाडून दिवपाक जाय की आमी तेज्या आमी हे आसा कंज्युमर मातशे ते रेड मारपाक जाय आनी रेड मारून तांकां धरपाक जाय. कारण नाल्यार हे आमचे गोंयचे नांव खराब जातले, कितें डिफरंट आनी परत आमचे जे गोंयचे लोक आसात तांकांय कितें कमी मेळची, तांकां करेक्ट वेटान सगळें मेळचें. नाल्यार थोडे कितें आसत एक वटेचेर हे तागडी आसता, तागडीचे कोणच्यान हे लावप लवचे मुग लावप आनी ती हें करता वजन एक वटेचें हें करता वेट हें करता चड करता आनी दिता तो म्हाल कमी दिता. म्हणजे हेका लागून सगळे आमी कंज्युमरांनी अलर्ट रावपाची गरज आसा. आनी आमी जे सरकार जे आसा तेजे आमी खंय खंय अशें कितें कंप्लेन दिल्ले आसा तेजे आमी हांव जाता सेक्रेटरी आमचे रंजीत
आमी हें करताले की आमी असले लोकांचेर विचार करपाक जाय जे भायले वयले हाडून हांगासर विकतात तेजेर विचार करपाक जाय आनी कमी आमचे लोकांक मेळटा जे आसा पयशे खर्च करता पूण कमी मेळटा तेजेर विचार करपाक जाय आमी आनी ते प्रमाणे आमी तेंचे एक्शन घेवपाची गरज आसा कोणाक हें करपाक जायना कोण कोणाक फटयता हेंवूय जावपाक जायना तेन्ना आमी सगळ्यांनी अलर्ट रावपाची गरज आसा डिपार्टमेंटानूय अलर्ट रावपाची गरज आसा सगळ्यांनी आनीक आमचे सोसायटी येयल्या तेणी जे आसा हांगसर येयल्ले आसा तेणी मातशें अलर्ट रावपाची गरज आसा आनी हे जे लोकांक आमी दितले ते आमी पळोवपाक जाय तेन्ना बरें मेळचे लोकांक म्हणून आमचे प्रयत्न आसपाक जाय आनीक आयज वर्ल्ड कंज्युमर डे आनी आमच्या देशांकूय आनी आमी गोंयांकूय आयज साजरो करता तेन्ना तुमी सगळ्यांनी हेजेर विचार करचे आनी आयज हांगसर डेलिब्रेशन कितें आसा दिसभर चर्चा आसा तेन्ना चर्चेकूय हे सगळे तेची हितून येवचे आनी ते प्रमाणे तुमी ते प्रमाणे नोट घालचो आनी ते प्रमाणे आमकां सरकार कडची कितें एक्शन घेवचें ते कितें सांगता तेजें एक्शन कितें घेवपाचें कितें आमचें हें आसत एक कमिटी फॉर्म करपाची आनी ते कमिटी रावन गांव आनी मागीर आमी अशें कोण करता तेजेर रोखडेंच एक्शन घेवपाचें आनी चड करून आमकां भाजी बिजी आतां कितें आसा भाजी सगळे तरेची आनी त्याच बरोबर नुस्तें हेंवूय आतां किलोन दिता तेजेरूय आमकां लुकसाण जावंक शकता म्हणून ताका लागून आमी सगळ्यांनी आमकां लक्ष आसपाक जाय की आमकां लोकांक फटोवपाक जायना आनी लोकांक कमी मेळपाक जायना तेन्ना हेजेर कित्याक आयज आमचे हेच्या कॅबिनेट मिटींग आसा ताका लागून आमकां म्हाका हांगसर रॉड्रिक्साक वचपाक जाय बेगीन तेन्ना तुमी हांगसर येयल्यात आनी आयज बरें डिस्कशन जावचें बरे विचार मांडचे सजेशन दिवची बरी सरकारूय कितें आहा ती सजेशन दिवची आमचे आसा आमचो रोल मार्टीन न्हू हय म्हणजे तूं एक बरें दिता तुमचें बरें आसा आमकां हें दिवपाचें सजेशन हें सगळे तरेचें अशी तुमचे कडल्यान येवची की सरकार म्हणल्यार एक हातीन ताळी वाजना सगळ्याचे दुसऱ्या हात लागपाक जाय तुमचोय हात लागपाक जाय तेन्ना आमी हें फुडें वचूंक शकता तुमकां देव बरें म्हणटा धन्यवाद थँक्यू As far as the cooperative movement is concerned, in the housing sector, where housing cooperative societies go or housing maintenance societies go, multiple complaints come. There are complaints within the society. The members complain against the chairperson of the society or the committee of the society. The committee does not know many a times the act itself and how you conduct. There are complaints from the society, between the society and the builder. Both the builder is aware or not aware is not known, but definitely certain cutting of corners is there. New apartments, new societies coming up do not know how RERA is functioning today and how it has, what are the rights of people. There are various other aspects to this. So each organization will see if a new housing complex is built, why it should not be disabled friendly right in the beginning, and why is it only for government departments, why it is not for the private sector. All these issues have to come and these have to be brought out in the fore. I think today's workshop is going to bring this out so that this knowledge comes out in public domain, this information is disseminated in this public domain, and awareness is built, and the awareness quotient among our societies goes up. This will empower people living in cooperative housing societies, maintenance societies, deal with issues with their managements, deal with issues with their builders. I do not know how many such cases with the redressal commissions are concerning builders today. Massive amount. Because of this, they cannot form cooperative societies. Because of this, proper handover is not done. Because of this, some cheating, cutting corners is happening. Ultimately, the consumer is suffering. Ultimately, the consumer is fighting. Ultimately, the consumer is losing money to win his own right. This cannot be allowed to happen. This is a start we are taking. I hope this workshop brings to light this knowledge, how to deal with this department, how the department deals with the act,
how we deal with builders, how we deal with the management of cooperative societies. This is the theme for Goa today, and I hope this brings some enlightenment amongst us and a good future to consumerism in Goa. Thank you for being here, and wish you all the best.